सगळ्या प्रेस मिडियाचे हांव हांगा स्वागत करता। विदीन शॉर्ट नोटीस तुमी हांगा पावले आनी तुमी हांगा इतल्या मोठ्या संख्येन हांगा हजर आसात। एक महत्वाचो इशू आनी एक 10-12 दिसां पयलीं आमी एक प्रेस घेतिल्ली सेरुल्ला गांवकारांचो एकवट गोमंतक साहित्य सेवा मंडळ हॉलांत आनी तेन्ना आमी खुबशे विशय जे आसा ते मांडिल्ले अबावट सेरुल्लाचे कशें चलना सेरुल्ला कम्युनिटीचे। आणि आता जे येणारे इलेक्शन आसा 12 जानेवारी तेन्ना आमी सगळ्या मिडिया थ्रू तुमच्या थ्रू आमी सगळ्या लोकांपर्यंत पाविल्ले आमच्या वोटरां पर्यंत आमच्या गांवकारां पर्यंत की हे इलेक्शन जे आसा ते फ्री अँड फेर इलेक्शन जावचें म्हणून। आनी त्या हाजेरूच आमी रावून वी वेंट टू द हायकोर्ट। आमी रीट फायल केली। आमचे एडवोकेट शंकर फडते आमचे बरोबर आसात, ताच्या ऑर्डर आमी ते एक रीट फायल केले आणि काल मेन्शन जाली ती आज सकाळी बोर्डार आयली। आज आमच्या एडवोकेटान तांचे पर्यंत जे आमचे 2-3 इश्यूज आशिल्ले तातूंत भितर एक म्हणजे आमकां वोटर लिस्ट जे आसा ते आमकां तांच्यांनी दिवन आशिल्ले इनस्पायट ऑफ आस्किंग फॉर दॅट। ते तांच्यांनी ग्रांट केले की इमिजिएटली आमकां ते वोटर लिस्ट दिवचे। वोटर लिस्ट इतल्याच खातीर जाय की बाबा वोटर कोण बोगस वोटिंग जाता की ना हाजेरूय लक्ष दवरपाक जाय। कोण हयात आसा हयात ना तांची नांवां काडल्या की ना हयात ना तांची नांवां काडली की ना हेंय पळोवपाचें आसता म्हणून वोटर लिस्ट इज इम्पॉर्टंट फॉर अस। ते डिनाय करूं ना म्हणजे तांच्यांनी दिवूच ना आमकां ताजेर कांय तांच्यांनी रिप्लाय करूं नाशिल्ले। त्याच बरोबर दुसरें आमी मागिल्लें की हे इलेक्शन जे जाता फ्री अँड फेर इलेक्शन म्हणजे कशें तर ते बॅलटाचेर जावचें ऑन बॅलट। अदरवायज कितें जाता की शो ऑफ हँड आणि शो ऑफ हँड जाता आसतना खूब ताजेर काउंट करता आसतना किंवा जे हजर आसात ताजे पेक्षा चड काउंट जाता कारण थोडे 2-2 हात वयर करतात। तशें न जाता कारण सेरुल्ला कम्युनिटी ही व्हडली कम्युनिटी कांय न्ही म्हणल्यार हजाराच्या वयर वोटर जे आसा ते प्रेजेंट आसता आनी हांगा मिसमॅनेजमेंट जावंक शकता म्हणून आमी सांगिल्लें की बॅलटाचेर जावचें। तो मुद्दो आमी घेवन आमी हायकोर्टान गेल्ले रीट घाल्ली आणि ताचो निकाल जो आसा तो दिल्लो आसा की इमिजिएटली फर्स्ट म्हणजे आमकां मेळ्ळा ते इमिजिएटली वोटर लिस्ट दिवचे। ते फाल्यां तांच्यांनी सर्टिफायड वोटर लिस्ट आमकां फाल्यां मेळटा एज पर द कोर्ट ऑर्डर। सेकेंड आमी जे बॅलट मागला ताचेरूय तांणी सांगलें की 2019 अशेंच इलेक्शन जाल्लें सेरुल्लाचें। त्या वेळार खूब वाद जाल्लो झगडी जाल्ली आनी इलेक्शन डिसरप्ट जाल्लें। त्या वेळार जेन्ना कोर्टान गेले तेन्ना त्या वेळार कोर्टान म्हणिल्लें की हे इलेक्शन जे आसा ते बॅलटाचे मस्ट बी ऑन बॅलट अशें त्या वेळार तांच्यांनी मेन्शन केल्लें। तेच ऑनरेबल हायकोर्ट डिव्हिजन बेंचान अपहेल्ड केला। तेच तांच्यांनी ऑर्डर दवरलेली आसा। तेन्ना हांव आमच्या गांवकारांक जेन्युइन शेअर होल्डरांक हांकां सगळ्यांक अपील करता सेरुल्लाच्या की जे 12 जानेवारीक सकाळीं जे इलेक्शन जावपाचें आसा त्या इलेक्शनाक सगळ्या गांवकारांनी जे सेरुल्लाचे गांवकार आसात तांच्यांनी हजर रावचें। आपली वोटर ID हाडची, व्हेरी इम्पॉर्टंट वोटर ID हाडची कारण बॅलटाचेर हें इलेक्शन जावपाक जाय। तेन्ना तूं जेन्ना बॅलट मागूंक वतलो यू हॅव टू प्रोड्यूस युअर ID, टेक युअर बॅलट आनी टीक मार्क तुका कोण खंयचे पॅनल जाय तें। तेन्ना सगळ्या गांवकारांक हांव अपील करता आमच्या सेरुल्ला कम्युनिटीच्या प्लस जेन्युइन शेअर होल्डरांक करता की जांचे कडेन खरेच शेअर्स आसा जे पजेस देर शेअर विथ देम तांच्यांनी फुडें सरचें आनी 12 तारखेच्या इलेक्शनाक खरो बदल परिवर्तन कारण जवळ जवळ 25 ते 30 वर्सां आता जे लोबो मार्टीन पिटर मार्टीन आनी लोबो अशेंच जे कॉम्बिनेशन जे जाल्लें आसा ते खंय तरी म्हणजे बाजूक पडपाक जाय कारण 25 ते 30 वर्सां हेच सेरुल्ला कम्युनिटीन बशिल्ले आसा आनी देर आर वेरियस थिंग्स हॅपनिंग इन कम्युनिटी सेरुल्ला। सो ते जर जाग्यार करता उडयतले ह्यो सगळ्यो गजाली जर वेवस्थीत जातले जाल्यार सगळ्या गांवकारांनी भायर सरचें पडटलें 12 तारखेक आनी येवन आपलो हक्क जो आसा आपलो गांव वाचोवपा खातीर आमची कम्युनिटी वाचोवपा खातीर जें कितें करपाक जाय त्या गांवकारांनी सत विवेक बुद्दीक थंय येवन सेरुल्ला गांवकारांचो एकवट हे पॅनल जे आमी उबें केला त्या पॅनला फाटल्यान खंबीरपणे उबें रावचें आनी खरें परिवर्तन जें आसा खरो बदल जो आसा तो घडोवन हाडपाचो हे आमच्या गांवकारांच्या हातान आसा। सगळे गांवकार नाराज आशिल्ले कारण इलेक्शनान सदांच घोळ जाता बोवाळ जाता आणि हात वयर करून इलेक्शन घेता।
कितें हॉलान चल्लां तें कोणाक कळच ना. जाणटे लोक येयल्ले आसता, कोण अशे उमेदीन बाबा आपली कोमनिदाद आपलो गांव म्हणून 3-3 वर्सांनी पयशेंतल्यान म्हणजे आजरा म्हण माणगांव म्हण सावंतवाडी म्हण अशे सुद्दां गांवकार थंय आसात, ते सुद्दां आमच्या इलेक्शनाक येतात. पण नाराज जावन वता, कित्याक कारण थंयसर इलेक्शन हो प्रकार जायत ना. कोण येता आनी धमकी दिता, हे हात वयर कर रे, हात सकयल कर रे, हांगा बस रे, थंय बस रे, असल्यो धमक्यो जातात थंयसर. आनी थंयसर इंटिमिडेशन थ्रेट म्हण अशे जबरदस्ती आनी नाका जाल्लेली वेंडलिजम जेन्ना चालू जाता, मोडतोड सुद्दां जाल्ली आसा. तर हे जावचें न्ही, हे सगळ्या गांवकारांची मागणी आसली. आनी आमी त्या प्रमाणे अर्ज केल्लो सगळ्या ऑथॉरिटीक, बाबा तुमी जे इलेक्शन आसा पळय ते बॅलट पेपराचेर घेया. कायद्यान अशें ना हात वयर करूनच घेवंक जाय अशें ना, बॅलटाचेर घेवपाक जाय, तुमी बॅलटाचेर घेया. पूण आमकां कांय उत्तर आयलें ना आनी त्या खातीर आमी कोर्टान गेले. आनी कोर्टान आज निवाडो दिल्लो आसा मुख्य म्हटल्यार की कायद्या प्रमाणेच इलेक्शन घेवचें म्हणून. आनी कायद्यान बरयल्लें आसा ओपन बॅलट म्हणून, आनी कोर्टान इंटरप्रिटेशन दिल्लें आसा. ओपन बॅलट म्हणजे कितें? ओपन बॅलट म्हणजे पेपर, बॅलट पेपर दिवचो आनी बॅलट पेपराचेर टीक मार्क करून इलेक्शन करचें. तुम्ही एज ए एडवोकेट तुमकां दिसना ते वर्ड आहा ते ओपन बॅलेट इलेक्शन, दॅट इज अ ट्रिकी वन. रायट. सो दॅट वर्ड ओपन बॅलट इज इंटरप्रिटेड बाय हायकोर्ट इन रिट पेटिशन नंबर 930 ऑफ 2019. आणि आज हायकोर्टान जी ऑर्डर दिल्या त्या ऑर्डरी प्रमाणे सांगला की रिट पेटिशन 930 ऑफ 2019 जो निवाडो दिल्लो ओपन बॅलट म्हणजे कितें पळय ते तेंचे कोर्टान सांगलेलें त्या प्रमाणेच इलेक्शन घ्या म्हणून. आनी कोर्टान सांगला ओपन बॅलट डिनोट्स पेपर म्हणून इन डिस्टिंक्शन विथ सिक्रेट बॅलट. सिक्रेट बॅलट प्रोसिजर वेगळो आसता. ओपन बॅलट म्हणजे तुमी सांकवाळे कोमनिदाद घेतल्या प्रमाणे तुमी हॉलान येता, कोण वोटर हॉलान प्रेझेंट आसा पळय ते रेजिस्टराचेर नोट जाल्ले आसता. इलेक्शन ओपन जाता, इलेक्शन ओपन जायना फुडें प्रत्येक इलेक्टराक एक बॅलट पेपर दिता, तेजें नांव टीक करता, तो वचून मागीर मतपेटीन घालता. ह्या प्रमाणे इलेक्शन जातलें. थंयच्या थंय इलेक्शन जातलें, थंयच्या थंय कावंटींग जातलें अशें. म्हणजे टोटल ट्रान्सपरन्सी आसा. ओपन बॅलट म्हणजे कितें आसा, तो बॅलट ताका डायरेक्ट कदेलीचेर सुद्दां मेळटलो, पण जेन्ना तेजें नांव अनावन्स जातलें पळय तो रेजिस्टराचेर टीक करतले, बाबा खरोच वोटर प्रेझेंट आसा, टीक करतले आनी तो वचून मागीर ताका सिंगल बॅलट म्हणजे सोसायटीचें जें इलेक्शन जाता पळय बाकीचे, तर त्या धर्तेर इलेक्शन. बेसिकली कितें जातालें की बोगस वोटर खूब येताले आनी बोगस शेअर होल्डरूय येताले, त्यामुळे थंय बोवाळ जातालो, कळनाशिल्लें कितें तें, कित्याक खंयचे काही आसात ते लोक मॅनेज करताले ते. सो नाव आतां कितें जालां की जशें हांवें उदोवन म्हणलें की तुमची आयडेंटिटी कार्ड प्रत्येकान घेवन येवपाक जाय, जे वोटर आसतले आमचे सिरुला कम्युनिटाचे, आनी आपले वोटर ID थंय नांव टीक केलें तुका बॅलट मेळटलो न्ही. सो दॅट इज कॉल्ड फ्री एंड फेअर इलेक्शन्स. आनी हे आमी डिमांड करताले की अशें सिरुलाचे जावचें म्हणून, आनी तशें जातलें अशी आमकां खात्री आसा. वोटर लिस्ट मागली आतां कोर्टान सांगलें की तुमकां दिवची 12 तारीख लागीं पावला. वोटर लिस्ट तुमी केन्ना फाल्यां एज पर कोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे फाल्यां सर्टिफायड कॉपी आमकां मेळपाक जाय. कोर्ट हॅज गिवन दॅट ऑर्डर.